पर्यावरण डे जालो आनी हांव ताका पर्यावरण दिसाची सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। हे पळया पर्यावरण पळयलें तुमी, हे सगळें पर्यावरण आमचें, ही आमची हांगासर झाडां सगळीं झुडपां आनी तो पळया उदरगत, हो पळया उदरगत, झाडांची कापून बिपून उदरगत, ही आमची उदरगत। तुम्ही पळयल्या काल न्ही आमदार मिनिस्टर हेंच्यांनी एक एकटे भशेन एक एक वाक्य दिल्या, एक एकट्याचे भशेन। एकट्यान कितें म्हटलां तुमकां सांगता हांव। एकटो म्हणटा जिवनाक जर जाय, जिवनान बरें जगपाक जाय जाल्यार झाडाची गरज आहा, बरी गजाल। दुसरो कितें म्हणटा, झाड आसत जाल्यार आमकां ऑक्सिजन मेळटलें आनी आमी तांकां राखपाक जाय, तांकां पळोवपाक जाय, बरी गजाल। अशें न्ही कितले तरी। मागीर एकटो म्हणटा, एकटो कितें सायकलीन भोंवता पर्यावरणाच्या दिसाक, एकटो सायकलीन भोंवता, पेट्रोल केला म्हारग आनी सायकलीन भोंवता, झेतां मारपाक मात्र कशें आयकना। आनी एकटो कितें म्हणटा, ही म्हणटा आमकां गरजेचें म्हणटा, झाडां लाया म्हणटा, झाडां वाडया म्हणटा, तुमकां खत दिता म्हणटा, प्रत्येकाक झाडां वाडटा। कितें हो तमाशो काय? हो तमाशो तो कसलो? म्हाका दिसता हो तमाशो फक्त लोकां सांगे ब्रह्मदान, आपण कोरडे पाषांड। पळयलां न्ही तुमी, ते पळयलां न्ही? लोकां सांगे ब्रह्मदान, आपण कोरडे पाषांड। प्रत्येका कडेन रानां रानांनी झाडां जळ्ळी, लोकांची हे काजी जळून गेल्यो, मोपा एअरपोर्टार सगळ्यो काजी जळोवन सत्यानाश करून वाट लायली। एक झाड ल्हानाचें व्हड जाता म्हणसर 20-25 वर्सां तरी लागता, पण ताका उदक मेळोंक जाय, ताका सारें मेळोंक जाय, तेज्या मुळान माती घालूंक जाय, ह्यो सगळ्यो गजाली आसता। जर पर्यावरणाक लागून तुम्ही उलोवपाक सोदता, खरें म्हणून जाल्यार राजन केरकरान उलोवपाक जाय, तो गांव आहा तेणें उलोवपाक जाय, जे पर्यावरणाचे प्रेमी आहा तेंच्यांनी उलोवपाक जाय। हेंच्यांनी उलोवप न्ही, हेंच्यांनी सगळे सा करून दवरलेले आसा। म्हाका काल न्ही अशें पर्यावरणाचो दीस आमी कोणाक कितें म्हणूंक वचोंक ना, कित्याक आमी झाडां लायता, घरा कडेन लायले, एक आमी देवा हे झाड व्हडलें जाता म्हणसर म्हाज्या भुरग्याक कितें मेळटलें हो विचार करून आमी तो झाड लाव। आमच्या आज्या पणज्यांनी जी झाडां लायली हेंच्यांनी सगळी काबार केली। आमच्या आज्या पणज्यांनी झाडां लायली, आमकां कितें खावंक मेळटलें म्हणून, जाल्यार हेंच्यांनी काबार केली। आनी आतां हे लोक पर्यावरणाचो दीस जो मनयता, कित्याक झेत दाखयता काय? झेत हो कित्याक दाखयता आनी ह्या पर्यावरणाचो दीस मनयता? कोणाक दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक, अशें बी कितें हेंचें चल्ला उदरगत करता म्हणटा आनी सगळीं झाडां तुमी कापून उडयली। खरें म्हणून जाल्यार काल न्ही पर्यावरणा दिसा जेंचे रान सगळे जळयल्या, तेंच्या रानांनी वचोन थंय एक 50-500 झाडां जर लायली जाल्यार वालोर आसलेलो। तांकां घेवन जर पर्यावरणाचो दीस केलो जाल्यार वालोर आसलो। म्हाका त्या बायलांक विचारूंक दिसता, बाये फाल्यां परवा वडाची सावित्री पौर्णिमाचो दीस येयलो, वडाचें झाड मारलें, तेन्ना तुमी दिसली ना मुगो त्या मिनिस्टरा वांगडा पर्यावरणाक करपाक तुमी गेली? पर्यावरण करपाक तुमी थंय गेली? झाड येदें व्हडलें हांगा मारलें, सांतिनेसाक मारलें, परवरी मारली, तेन्ना तुमी गेली ना त्या मिनिस्टरा फाटल्यान? आतां तुमी पर्यावरणाचो जो दीस दाखयता तो एकोटी येदेशें झाड लायता, ते झेत मारता, त्या वेळार तुमी सगळीं धांवली। म्हणजे फाल्यां तुमकां वडाची पौर्णिमा करपाचें ना, त्या झाडाक फवताडे घालपाचें ना, 7 जल्मां होच म्हाका घो जाय म्हणपाचें ना, का 7 फावटी होच MLA जाय आनी मिनिस्टर जाय म्हणून करपाक भोंवतात तुमी? खरें म्हणून जाल्यार बायलांनी खरें फाल्यां परवा वडाची सावित्री पौर्णिमा येयली, वडाची झाड मारलें, तांकां दुख्ख ना, भोंवतात मिनिस्टरा वांगडा, तेंची आरत करूंक भोंवतात। घोवाक काय केन्ना आरत करिना, तांकां फुलां घालूंक भोंवतात आनी झाडाक काबार करूंक सोदतात सगळ्या वाटेन। म्हाका हो पर्यावरणाचो दीस न्ही म्हाका दुख्ख दिसता। खुबशे हांव फेसबुकाचेर न्ही जायते कितें कितें पळयता, लोक भायले लोक आमची तोखणाय करता, गोवा में ये है, गोवा में वो है, गोवा में जाया तो बहुत सुकून मिलता है, लेकिन अभी गोवा में कुछ नहीं मिलता है। अभी गोवा में सिर्फ बिल्डिंग मिलता है, झाड़ पौधा सब गया, कुछ नहीं हमारे। आमकां सुक्या जाग्यार भोंवचें पडटा। पयल्या तुमी अख्ख्या हितून वर्ल्डान आमच्या गोंयान चड गरमी जाल्या, कित्याक? आमचें हें तें पर्यावरण, आमचें हें तें पर्यावरण, कळ्ळें तुमकां न्ही? हें तें पर्यावरण आनी हेकाच लागून आमकां इतली गरमी वाडल्या। पावस घोघो न्ही पडलो पण तरी सुद्धा गरमी आसा। म्हणून हो पर्यावरण दीस पळय मनयला सगळ्यांनी झेत दाखोवपाक, म्हाका हांव जाल्यार तेंचो निशेध करता।
नक्कीच हे सगळे नाटक चालू आसा म्हणून हे प्रमाणे हय तर नाटकूच न्ही हे पर्यावरणाचो दीस मनयता म्हणून जांकां मरे खरीच झाडाची काळजी आसूंक जाय. ज्या जाग्यार तुम्ही झाडां अक्षरशः तुमकां रोड रुंद जाय म्हणून तुम्ही कचा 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 झाडां मारून पळय उडयल्या त्या जाग्यार तुम्ही झाड लायली. एक झाड लावपाक हे केन्ना लायिल्लीं झाडां आज ती व्हडली जाल्या. झाड एक वाडोवप म्हटल्यार 30-40 वर्सां वयता. एक माडाचें झाड जे कल्पवृक्ष आसा त्या झाडाक वाडोवपाक कितलीं वर्सां वयता. म्हाज्या आज्यान लायले जाल्यार ते हांव आतां नाल्ल खातलें अशें आहा. आनी हेंचें कांय न्हू, गवत म्हणटात, शेत म्हणटात, मागीर परत झाड म्हणटात. एक माडाची झाडाक किंमत कितली आसा हांकां खबर तरी आहा. पर्यावरणाचें उलयता जाल्यार तो राजेंद्र नायक, तो गांवस, हे लोक उलयता. हांकां खरी दुख्ख आसा. ह्या लोकांक दुख्ख ना, देखावे देखावे. एका वाटेन खंय तरी BJP सरकार 11 वर्सां जालीं म्हणून सेलिब्रेशन करता आनी एका वाटेन आमच्या गोंयांत पळयत जाल्यार डिस्ट्रक्शन चालू आसा. तेजेर कितें पळयतात? 11 वर्सां जाले म्हणून झेत मारतात, बरी गजाल. 11 वर्सांक तेंच्यांनी नुकसान कितलें केलां तें दाखोवंक जाय. बरें कितें केलां काय हेंच्यांनी तें दाखोवंक जाय. बरें कितें केलां ते हायवे रोड मेले कितले दाखय. ह्या 11 दिसां भितर खून कितले जाले ते दाखय, रेप कितले जाले ते दाखय, क्रायम कितलो खंय पर्यंत वाडला तो दाखय. ह्या तुम्ही काबार लोकांक कशें केले ते दाखय, स्कॅम कितले जाले ते दाखय मरे बाबा. 11 वर्सांनी एक और एक 2 होता है, लेकिन एक और 2 22 भी होता है, एक और एक 11 भी होता है. उगडास दवर अशें एकाचो न्हू खूब मिनींग आसा. म्हणून लोकांनी न्हू चिंतून म्हाका तें दाखोवपाक सांग तेंकां. हे कितले घटले ते दाखय, रेप कितले घटले दाखय, खून कितले जाले, डोमेस्टीक वायलन्स कितले काबार जाले, बायलां आनी दादले बायलेंक तिडकेन कितले खून जाले ते सगळे दाखय न्हू. आमी ह्या 11 वर्सांनी हे काम केलां. तुवें उदरगत केल्या ती फटोवपाक लोकांक. तुवें उदरगत पळय केल्या अक्षरशः फटोवपाक. हे पळयले तुमचे अक्षरशः फटोवपाक हेंच्यांनी कामां केल्ल्या. आनी 11 वर्साचे हे लोक झेत पळय मारता काय ना. तेंच्यांनी आतां 11 वर्सां जाले म्हणून आमी अमकें केलें म्हणून दाखयलें न्हू. आतां 11 वर्सां भितर नाशाडी कितले जाले ते दाखया. देव बरें करूं.